Hello and welcome to Goa 365 Goa this week. With us are our reporters from all over the place. And this time, for this episode, I would like to start with our reporter from Salset, Ramesh Naik. Ramesh, welcome to the show. Now, Ramesh, पहिलो चालू करूया मरे आम्ही ऑन दिस कोरोना इश्यू. आता केसी देंवल्या बट कमी जाल्या, डेथ्सूय कमी जाल्या, बट मातशें फ्लक्च्युएशन आसा. ऑल्सो नॅशनल लेवलार सोन गायडलायन्स येयल्या की दॅट केसीस कमी मातशें डिक्लायन कमी जाला आनी वी शूड बी केअरफूल. थर्ड वेव मे स्टार्ट इन 3-4 weeks. हे खूब कन्फ्युजींग कशे मेसेजीस येता फ्रॉम सेंटर, फ्रॉम स्टेट, एंड वॉट इज एक्चुअली हॅपनिंग on the streets. And curfew, statewide curfew asa, but it's in many places it is being flouted. So Ramesh, on the ground, Salsetin, तुमचे साइडीन, what is the situation on this corona issue? Ramesh. ग्लेन, कोरोनाची सिच्युएशन डावन आस खरें, नॉर्मल आसा, पूण खंय तरी ज्यो केसी सालसेती भितर ज्यो केसी आसल्यो त्यो कितें जाल्या दोन खंय तरी परती मेळपा लागल्यात. फाटले सांग खूब कमी आसले, नॉर्मल आसले, पूण गेल्ले विकाक मातशे वाडल्यो आनी आतां पयर मातशे देंवले आनी आज खंय तरी परत्यो आनी 4 केसी मेळपा लागल्यो. पूण खंय तरी आमकां हें एक सिग्नल दिता की जर ओपन जर जे भशेन दवरले जाल्यार आमकां खंय तरी परती केसी ह्यो स्टार्ट जाता म्हणून. हो जो सालसेल बेल्ट आसा, ह्यो सालसेल बेल्टाक चडश्यो बिचीस आसतात. आजकाल बिचार परते लोक येवपा लागल्यात, जायते टुरिस्ट येतात. हे जे गोवन टुरिस्ट, इंडियन टुरिस्ट पूण हे टुरिस्ट येतात आनी खंय तरी ते मास्क सुद्दां यूज करनात ह्या बिचाचेर. म्हणटकीर खंय तरी आमकां ह्या कोरोनाचेर आमकां थर्ड फेजीची हांगा आतांच एक काबार जाल ना, सेकंड फेज, पूण खंय तरी आमकां एक हिंट दिता. कित्याक ओपन हे सगळे जाले कडेन आसा. पयर चिचोण्या जे आसा थंय एक होम आयसोलेशना एक पेशंट आसलो, तो होम आयसोलेशनाक आसलो, घरांक आसलो आनी तेका एक केअरटेकर दवरलो आनी तो तेका जेवण बी व्हरतालो. गेल्ले विकाक अकस्मात कितें तरी जालें आनी तो एक्सपायर्ड जालो. तेन्ना जो जेवण घेवन गेल्लो तेका जेन्ना कळ्ळें दार उगडना म्हणटकीर ताणें मागीर पुलिसूय आपयल्या, फायरूय आपयले आनी तेका मागीर दार फोडून काडलो. म्हणटकीर अशी खंय तरी केसीस ह्यो ज्यो आसात ह्यो एक वयर सरपाक लागला. आमगे डेथ रेट कमी जाली खरी, पूण खंय तरी ह्यो ज्यो केसी आसात ह्यो वाडपा लागल्यात. आनी हेचे कारण म्हणल्यार ह्यो वाडपा कारण म्हणल्यार लास्ट टायम पळय जे हियरिंग घेतलें, हे हियरिंग घेयत साकून हांगा खंय तरी वाडपा लागले कडेन आसा. आनी एक आतां जे सगळे ओपन जाला थंय खंय तरी हे एक्झिबिशन हे तें घालपाचें आतां परमिशनां म्युनिसिपालिटीक या एचजीपीडीक येवपा लागल्यात. खंय तरी आमी ही मातशी दिनासन दवरपा जाय, कित्याक ही जर एक्झिबिशन बी अशी जर चालू उरली जाल्यार आमकां खूब प्रॉब्लेम फेस करपा पडटले. कुडतरे तुमी पळयात, कुडतरे सुद्दां केसी डावन आसले तर खंय तरी 4 वाडल्यो. तुगेली नुव्या खंय तरी केसी 2 वाडल्यो. माजोड्डा साकून अशी कोलवा येयले जाल्यार सुद्दां 6 केसी मेळ्ळे कडेन आसा जे न्यू. म्हणजे खंय तरी आमकां ह्यो केसी आसात. नावेली पयर देंवल्ल्यो, आज अकस्मात कितें म्हणल्यार काल त्यो परती 4 पेशंट वाडले. चिचोण्या सेम देंवलेले परती केसीस 6 केसीस मेळ्ळ्यो. पूण ह्यो खंय तरी केसीस ज्यो आसात ह्यो खंय तरी मातश्यो हिंट दितात की आमी ह्यो ज्यो कोरोनाची जे ओपन केले कडेन थंय आमी खंय तरी रिस्ट्रिक्शन दवरचें म्हणून. हो कोरोनाचो जो हे आसा हो सालसेतीत हो हे आसा. Okay, yeah, thanks. Ramesh, before I leave you, Ramesh, म्हाका एक हे हा नाव ही आता टुरिस्ट सगळे येता म्हणटा तू ते रातचे इवन ड्युरिंग कर्फ्यू टाइम भोंवता ते ओ ते कितें अवेअरनेस इज बींग क्रिएटेड बाय द गव्हर्मेंट एंड ऑल ऑन दीस इश्यू विथ द क्राउडिंग कोन्नाका, मास्क घालाय, ते अवेअरनेस चालू जाला ओ ना? तितलेच ना. हे जे टुरिस्ट येतात हे रातचे थोडे टाइम उरतात ना म्हणना, पूण जे एरिया खंयची आसूं एरिया, मडगांव एरिया साकून जे कोस्टल बेल्ट गेले जाल्यार वर्साय 12-24 तास लोक गाडयो रस्त्यार दिश्टी पडटात. मिड नायट वॉज कर्फ्यू म्हणटा ना, सगळे ओपन आसा. आनी कितलींची शॉपां आसात ती तेंचो टायम कितलो आसता पळय ते कितली टायम म्हणल्यार रातचे ओपन दवरतात. ही खंय तरी बंद जावपाक जाय. हेच हांगच्यान मागीर ते स्टार्ट जातले. ग्लेन तुवें म्हणला की अवेअरनेस, हांगा अवेअरनेस म्हणटा अजुनूय खंयच ना.
खंयची ऑथॉरिटी अवेअरनेस म्हणटी करना. हेका इम्पॉर्टंट आसा ते अवेअरनेस लोकांक सांगपाची गरज आसा. कित्याक लोक चाळवून आसा खरे आमी ना म्हणनात, पूण खंय तरी तेंचे मदीं अवेअरनेस जावपाक जाय. कित्याक जो आवय बापूय जो येता तो बरोबर कितले जाणां फॅमिली घेवन येता. ही फॅमिली घेवन येता ही खंय तरी बंद जावपाक जाय इतल्यान. कित्याक ही जर बंद जायना जाल्यार एकट्या जाल्यार पुरो आख्खी फॅमिली तेगेली पॉझिटिव्ह जातली. म्हणटकीर हांगा अवेअरनेस म्हणटे ना. ही अवेअरनेस पंचायतीन नाल्यार म्युन्सिपालिटी कोण तरी सरकारान करपाक जाय. कित्याक ही ऑथॉरिटी ही जी अवेअरनेस करपाची जी हे आसा ती कलेक्टरान करपाची आसा. पूण कलेक्टरा वटेन अजुनूय अवेअरनेस म्हणटे खंयच हांगा दिश्ट पडना. Okay, another thing now, for example, KC, no doubt that the curfew is on, but आमकां information येता also that recently ती case जाली on that South Goa beach, that लोक अजून 1-12 गाडयेन बसून कॉप मारता म्हणून. ते सांगता न्हू, लोक होलसेलीचेर घेतात आनी बिचार वचून आपले जाय ते करता. इवन बीच जर मेळना ते सायडीन खंय तरी जायते प्लेसी आसात. या प्लेसीर वयता आनी करता. हेंका कोण पळयना. बीट कॉप्स चलना. बट बीट कॉप्साक खबर ना. सगळे खबर आसा, पूण दोळ दापून कितें आसात हे कोणाक कोण सांगपाक शकना. Okay, that is very dangerous. That is very dangerous, especially very dangerous. सामके हांगा साकून आनी ह्यो क्रायम जातात त्यो हांगच्यान क्रायम जातात. Correct. Yeah, but anyway, crime is also crime zatle, and that is very dangerous because now with the warnings coming from the center about the third wave and all, and basically they are saying that because people are not following the COVID norms and because people are not wearing a mask, eka lagon te kesi वाडटा म्हणून already centeran warning dila. Yeah, thanks. Now I would like to go to our reporter from Prar. ग्लेन बरोबर आसा की सगळ्यांच्यान हे आसा की केसी वाडपाचे आनी थर्ड वेव वचपाक, तरी आमगे सेकंड वेव जालना. एक सांगपाची गोष्ट म्हळ्यार काल आमी पयल्यार डबल फिगर आशिल्ला, ट्रिपल फिगर जाले. केसी तशी पळोवपाक गेल्यार सगळ्याक आतां अकस्मात ट्रिपल फिगर 150 जाले. पयलीं डबल फिगर आशिल्ले. सावड्ड्यांका कुडचड्या हे एरियेक 30 आशिल्ल्यो. खंय तरी केसी तितले हाजीर आसा देंवता, पूण खंय तरी वाडटा देंवता 1-2 अशी चडटा. आनी लोक चेकिंगा चेक करपाचे आसता पळय वचून ते चेक करपाक लोक वता. दुसरी सांगपाक म्हळ्यार जे मार्केटाक आमी पळयता पळय, मार्केटात जे तुमी म्हणलेले आतां मास्क हे सॅनिटायझेशन आनी सोशल डिस्टन्सिंग हे खंय तरी फॉलोअप जायना. हे फॉलोअप जायना हो आमकां माराक खंय तरी दिश्टी पडटलें. कित्याक आतां मार्केट पळयलें पळोवपाक गेले जाल्यार मार्केटाक फुल लोक आसा, खंय तरी सोशल डिस्टन्सिंग नासता. मार्केटाक सगळी शॉपां उक्ती आसता. एटलिस्ट तरी कर्फ्यू लागला आनी कर्फ्यू लोक फॉलोअप करता. टायमार लोक बंद करता. 7 नंतर म्हळ्यार 8 बंद जाता शॉपां. पूण खंय तरी म्हाका दिसता की हे जे नॉर्म्स आसा ते खंय तरी फॉलोअप जायना. आनी तुमी सांगता की सगळीं सांगता की थर्ड वेव येतली. आनी जर तर आमी तर अशें केलें जाल्यार थर्ड वेव आमीच आमंत्रण दिता अशें दिसता. हांगा गेल्यार 1, 2, 3 आमकां हे पळोवपाक गेल्यार तिनूय कडेन सध्या प्रेस कॉन्फरन्स जाता. कोण एकामेकाक बसून रावता. आतां दुसरी सांगपाक म्हळ्यार आतां एक्झाम जाल्यो. आज भुरग्याच्यो एक्झामी जाल्यो, 10वे भुरग्याच्यो आतां एंट्रन्स एक्झाम जाली. पूण थंय बीन पळयलें जाल्यार गर्दी, भुरग्यांची गर्दी आशिल्ली. पेरंट्सूय खंय तरी आपल्याले हे आशिल्ले. ह्यो गोश्टी चालूच आसा. आनी सगळ्याले ब्लेम जाल्यार कितें कोरोना गेलो, आमी सेकंड फर्स्ट वेव गेली तेन्ना आमकां सगळ्यांक दिसलें कितें फर्स्ट वेव गेली म्हणटा अकस्मात लोकांनी आपल्या सगळे भायर सरपाक लागले. सगळे मार्केटाक लावपाक लागले. कोण कोणा एक केअर करना जाले. पोलीस यंत्रणा तुमकां आमी हाजे पयलीं खूब खेपे हाजेर उलयल्या की पोलीस यंत्रणा जावं म्युन्सिपालिटी हांच्यांनी खंय तरी अवेअरनेस करपाक लाय. हाजे पयलीं पोलीस करताले. जे पोलीस तांगेली व्हॅन घेवन जावं तांची गाडी घेवन DYSP देंवले. हाजे पयलीं PI देंवताले. ते लोकां कडेन अवेअरनेस करताले, रावंड मारताले. ते म्हाका दिसता खंयच दिश्टी पडना. आनी तुमकांय खबर आहा काल असेंब्ली जाली. असेंब्ली वचून हाजेर विरोधकांनी खूब हे केलें की सरकाराक लक्ष आसा अशें म्हणून वेगळे जाले. पूण विरोधकांनी काळलें तें बरोबर आसा की सरकार हांव म्हणटा सरकार एकटो खंय तरी CM खंय लक्ष दितलो ना. पूण जी ही बॉडी आसा, सकली बॉडी आसा, जी डेप्युटी कलेक्टर आसा जावं तुगेले पोलीस आसा, तांच्यांनी खंय तरी लक्ष दिवपाची गरज आसा. कित्या खातीर आमी आमचे कडेन आमी परतून वेवी गेले जाल्यार थर्ड वेवी आमी हे करता जाल्यार आमचे कडेन तशी हेय आसपाना. आनी दुसरे भितर आनी बारीकशी हातूंत भितर एड करता मातशें की एक मनशान हांगा एम्बुलन्स घेतिल्ली जी सेकंड वेव जाली तेन्ना चालू आसतना. पूण आतां अशी पॉलिटिक्स जाला की कोणी काम करपाक समाज सेवा करपाक हा कोविड वॉरियर्स ह्या एक तर तो पॉलिटिशियन आनी ताणें एम्बुलन्स ताका एम्बुलन्साक हे दिवपाक रेडी ना. सरकार ताका एम्बुलन्साक लायसन्स दिवपाक रेडी ना. ताणें प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. आनी अशें पॉलिटिक्स जाला की एक एम्बुलन्स करून आपलो समाजान
समाज सेवक पळयता की कुडचड्यार आनी सावड्ड्या भितर हांव सांगता आमी भुरगेपणांत एक एम्बुलन्स नाशिल्ली, काबरान एक वर्सेल घातिल्ली, मागीर साम सातड्यान वर्सेल घातिल्ली, पूण हॉस्पिटला कडेन आमी सदां न्यूज बसून करता की एम्बुलन्स ना, हे ना ते ना, पूण एक मनशान स्वताच्या अमित पाटकर म्हणटा हॉर्सवेन घातली, एम्बुलन्स हाडली ती आपल्या सहपुरुशान आनी फ्री ऑफ कॉस्ट ती बसून एम्बुलन्स तागेली 1 म्हयनो जालो आतां ती कुसता, आतां ताणें प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या आनी सगळ्यांक पावतली. पूण अशें गोश्ट जाता की आमी अर्दे तयार आसता की सरकारी हातूंत भितर खंय तरी आपल्याच्या भितर अशी पॉलिटिक्स जाता हे आमकां कळून आयलें की एम्बुलन्स एक हाडटा आपल्या स्वताचे पयशे मोडून आनी तो समाजा खातीर करपाक पळयता, थंय भितर सरकारूय करना आनी हांकांय बीन हाडयता. हे म्हाका दिसता खंय तरी तातूंत पटना कित्या खातीर जो मनीस आपल्या स्वता आनी करता तें करपाक जाय की गांवां भितर एम्बुलन्स नासून कितले लोक तुमकां खबर आहा ऑक्सिजन नाशिल्ले, पूण ती परफेक्ट एम्बुलन्स कित्याक सगळे एक्विड एम्बुलन्स घातली आनी ही इतले घालून सरकार ताका लायसन दिना. हे खंय तरी प्रश्नचिन्ह आसा की सरकार खरें लोकांक बरें चिंतता काय लोकांचें बरें चिंतता काय हे कितें असो एक काँग्रेसची आनी एक प्रश्न केला की आमी हे करनाले आंदोलन करतले, ह्यो गोश्टी वेगळ्यो आसा, पॉलिटिक्साचे थोडी मिक्स आसा. पूण सांगपाची गोश्ट म्हळ्यार सरकारान जर आपल्याक जर जायना लोकांकूय तांणी जे सिसार आसा ताका तांणी फुडें काडपाक जाय. ऑक्सिजनाची तयारी, हॉस्पिटलाची तयारी, खाटी तयारी, आमी म्हणटा की थर्ड वेव येता तुमी म्हणटा सेंटर म्हणटा, पूण आमी कितें तयारीन आसा हो इम्पॉर्टंट आसा. आनी जे सेसार आसता कोणी जे आपूण जावन दिवपी तांकां आनी फुडें काडून सरकारान तांकां आव्हान करून सरकारान जेन्ना आव्हान केलें तांचे लोकां कडेन आव्हान केलें बाबा तुमी हे आमकां सपोर्ट करा, तेन्नाच लोक उठिल्ले. अनेक समाजसेवक आसात जे विलिंगली काम करपाक येता. अमित पाटकरान पॉलिटिशियनां फुडें येवपाक आसता पूण ताणें विलिंगली एम्बुलन्स हाडली, दारां दवरली, म्हयनोभर जालो आनी आमकां तर आज एक्सिडेंट जालो आमचे कडेन एम्बुलन्स ना 108 एक आसा ती येदी व्हडली. आनी मागीर जेन्ना विचारलें दोतोरा विचारता तेन्ना आमी सांगता की दोतोर म्हणटा की आमकां हांगा येदी व्हडल्या एकूच एम्बुलन्स आसा, आमी कशें करपाचें हें ना गव्हर्मेंटाक. पूण हांगा अशें बीन पॉलिटिक्स जाता. पूण अशें म्हणटा की काँग्रेस पार्टी बीजेपी पार्टी ही मागीर दवरपाची, पूण जेन्ना कोणा कडेन जिवा कडेन कोणी तरी हेल्प करता ते सरकारान तांकां हेल्प करपाचें हे लोकांचें म्हणणें आसा. आमी आज जो इश्यू जातलो फाल्यां लोकांक कळटलें की हे पॉलिटिक्स खंय पावता. सरकारी आखूच हे सरकाराकूच बेगपा कित्याक जेन्ना मनीस एक आपल्या स्वता आनी लोकां खातीर फ्रीचेर काम करप पळयता आनी कोविडा टायमार तुमी पळयला एक खंय तरी एम्बुलन्स नाशिल्ली आनी हे जेन्ना करता आनी तेन्ना आज लोकां हातूंत भितर सरकाराकूय बेगपा येता तेन्ना मनीस आपल्याला विलिंगली करपाक येता. Correct. Yes, absolutely, Prahr. Correct. Also, see, I don't know if you can blame I mean, when you say government म्हणटा तेन्ना it is very broad. Chief Minister येता, Ministers येता. I don't know if you can blame the Chief Minister or the Minister. Lower level people, administrative people also, ते खूब red tapeism आणि bureaucracy ते अजून कमी जावना even during COVID. Though they should take care of people. So hopefully, anyway. Hope that the thing is sorted out fast. And now we would like to go to our reporter from Ponda, Krishna, on the COVID situation. तुमचे ग्राउंडार तुमचे सायडीन कितें कशें कितें चलता तें. कोविडाची केस सारखे कमी जाल्ले आसा पण लोकां मदीं अवेरनेस सद्या कांयच ना. जशें प्रहारा म्हणला, रमेशान म्हणला, सद्याक कलेक्टर सायडीन वो गव्हर्मेंट सायडीन पुलिशी सायडीन अवेरनेस म्हणटा कांयच ना. आज मार्केट आसलें, आज शेनवाराक बुधवार पेटी म्हळ्यार वयल्या बाजार भरता. लोकांची सारकी गर्दी आसली. अळमी आयल्यांक दुसरें लोकांची सारकी गर्दी आसली. सोशल डिस्टन्स कांयच नासलें, डिस्टन्स म्हणटा कांय नासलें सारकें. अशी परिस्थिती जाल्ली. दुसरें म्हटल्यार लोकां मदीं अवेरनेस अशें म्हणजे सोशल डिस्टन्स करपा जाय, कर्फ्यू आसा वो कोरोना आसा अशें लोकांक दिसना. सगळे लोक आपल्या जाय तशें भोंवतात, जाय तशें मार्केटाक हें करतात, शॉपाची गर्दी करतात. पळोवपाक गेल्यार अशें दिसता की कोणाचो हेजेर कांयच कंट्रोल ना. अशें कोविडा स्थिती जाल्ल्या. डॉक्टर म्हणटा केसीस कांयच ना, केसीस सगळे कमी आहा. पण लोक टेस्टिंगासून वचना आतां, सारकें कमी जाल्ले आहा टेस्टिंग वचपाक. म्हळ्यार कोणाक अशें कोविडाचें पडोन गेलें ना अशें दिसता. आतां तुजे हे जे एरिया ना कितें ते इन योर एरिया आयसोलेशन एंड आयसोलेशन आसा थोडी केसी आहा पण खंय विचारलेल्या खंय केसी आहा तेंय काय सांगनाक, इन्फॉर्मेशन कांयच दिनाक. बाबा अमकेच विलेजी आसा वो अमकेच सिटी खंय अमकेच वाड्यार आसा अशें कांयच कोण इन्फॉर्मेशन कांयच दिनात. म्हळ्यार काय कोणाक काय पडून गेलें ना अशें दिसता, म्हाका तर अशें दिसता. What about लोक across the borders on येता, are they testing कितें कोत्ता, बॉर्डर चेकिंग आसता? तें आसा सद्या, तें आसा. बॉर्डरीच्या भितर येवपाचें टेस्टिंग आसा. विथीन अर्द वरा म्हणजे हाफ एन 15 मिनटां जाय अर्द वरा भितर तांकां रिपोर्ट मेळटा.
आणि ते जेन्ना तांकां चेक केले म्हणटरीच ते भितर येतात नाल्यार भितर येवपाक दिना तांकां हें कन्फर्म आसा. But lot of people, log asa means log eta, lot of people are coming. हय लोक येतात लोक सध्या लोकां येवपाक स्टार्ट जाले ना सध्या प्रेझेंटली. Okay. But ते कामाक येता or as tourist येता? हांव सांगता ते थोडे मोटरसायकल बायक घेवन येतात, थोडे कार घेवन येतात, थोडे ट्युरिस्ट म्हणून येतात, थोडे कामाकूय येतात. जे रुटीन चल्लें आसा म्हणजे थोडे लोक वेर्ना इंडस्ट्री वचपाक महाराष्ट्रांतल्यान लोक येतात, कर्नाटकाच्यान लोक येतात, शेनवारा वयता सोमाराक परत येतात अशें चलता सध्या. Okay. Yes. Now I would like to go back to, thanks Krishna. Now I would like to go back to Ramesh and then we'll go to Prahar and you, the rest of your. Ramesh, what is the vaccination situation in Salset? किती चलता वॅक्सिनेशनाचे एक्झॅक्टली? ग्लेन वॅक्सिनेशन जे ड्रायव्ह आसा ती बरी चलता. सालसेतीक नंबर 1 आसतली कित्याक आतापर्यंत 70% लोकांनी सालसेतीक वॅक्सिनेशन घेतले कडेन आसा. फक्त उरले ती सेकंड डोजाचे चड उरले कडेन आसा. बाकी फर्स्ट डोस काबार जाला आनी थोड्याले 70% सेकंड डोस काबार जाले कडेन आसा सालसेतीक. कित्याक आमी डॉक्टरा कडेन उडयले सालसेत नंबर 1 आसा. फक्त थोडेशे लोक रावल्ले की थोडी बरे नासले, थोडे एक्सिडेंट जावन घरां आसले, ह्या लोकांनी चडशी उरले आनी थोडेशे जे जाणटे लोक आसात जे सिनियर सिटीजन हेय उरले कडेन आसात. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार हे जे न्यू आतां तेणी जी वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह पयर काडल्या 20 वर्सांची ते 45 म्हणल्यार ती ड्रायव्ह बरी चलता. कित्याक खूब कडेन तेणी ड्रायव्ह दवरले कडेन आसा. म्हणटकीर ह्या ड्रायव्हे खातीर जी वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह दवरला तेचे खातीर बरो रिस्पॉन्स मेळटा. कित्याक सालसेतींत आमी जरी म्हणटात की नंबर 1 जातले सालसेत कित्याक बरी रिस्पॉन्स मेळटा. आनी आमी डेली डॉक्टरा फुडें कन्फर्म करता. डॉक्टर आज म्हणटा ते आज 150 येयल्या, कोण म्हणटा 100 वयर जाले आमगेले. असली वॅक्सिनेशनां मेळ्ळे कडेन आसात. इवन बाळ्ळी जर हेल्थ सेंटरां पळय जाल्यार बाळ्ळी हेल्थ सेंटरान 7-8 कडेन हे ओपन केले कडेन आसात आनी ह्या 7-8 कडेन बरी रिस्पॉन्स मेळटा. इवन हॉस्पिटल जे बाळ्ळे आसा ह्या हॉस्पिटलांक सुद्दां तेणी ड्रायव्ह दवरले कडेन आसा. म्हणटकीर लोक जे आसात हे वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह घेवपाक खूब मुखार चल्ल्यात आनी येतातय बी. आनीक वॅक्सिनेशन सगळ्यांनी करचे. डॉक्टरय मागतात की सगळ्यांनी फक्त अवेअरनेस जावपाक जाय म्हणटा ते. ह्या वॅक्सिनेशनाचेर सुद्दां अवेअरनेस जावपाक जाय, ती खंय तरी जायना. Okay, thanks Ramesh. Now again Prahar, I would like to speak to you. तुमच्या एरियान वॅक्सिनेशन कशें चलता? ग्लेन बरोबर आसा. वॅक्सिनेशन हांगा बरें चालू आसा. सर्विस हायस्कूल म्हणटा का आज पासून वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह आहा. जे कोणाकडे कार्ड ना तांकां आज वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह चालू आसा. आनी लास्ट कितले दीस निलेश काब्राल आसा MLA ताणी वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह आनी बीजेपीचे युवा मंडळ आनी बाकीचे जे मंडळ आसा ते तांकां पर्टिक्युलरली ते लोक जे महिला आसा ते आसा ते अनेक लोक हातूंत भितर हेल्प करता. आनी कुडचड्या भितर वॅक्सिनेशनाची म्हाका दिसता 85% प्लस जाल्ले आहा. 85% लोक वॅक्सिन जाल्ले आसा. सावड्ड्याक वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह चालू आहा आनी सावड्डे कुडचडे एक सर्वोदय हायस्कूल आनी हेल्थ डिपार्टमेंट जे आसा आमी काकोडा थंय बीन चालू आसा. वॅक्सिनेशनाचे पळोवपाक गेल्यार कुडचडे सावड्ड्या हांगा बरें वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह चालू आसा. आनी जे निलेश काब्राल आहा हांगचे तेय बीन बरे घेता. बीजेपीचे जे कार्यकर्ते आहा तेय बरे घेता. Yeah, thanks Prahar. Krishna, what about your vaccination in your area? Vaccination in your area? किती चलता? सगळे एरिया आमची जे पंचायत एरिया आसा, इवन म्युनिसिपालिटी एरिया आसा, भुरग्या जे 18 ते आता 45 हे भुरगे आपूण जावन वॅक्सिनेशन घेवपाक वयतात आनी बरे रिस्पॉन्स बरो मेळटा. एक दिसाक 200-300 इतले सुद्दां वॅक्सिनेशन जाता एरिया सगळ्याक. आनी अशें दवरलें आहा कितें शेनवाराक आयताराक वॅक्सिनेशन दवरतात. मुद्दम जे लोक जे कामाक वयतात तेंच्या खातीर आयताराक मुद्दम दवरलें आसा वॅक्सिनेशन आनी लोक वॅक्सिनेशन फायदो घेतात सद्याक प्रेझेंटली. ओके, या थँक्स कृष्णा. बिकॉज वॅक्सिनेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. बिकॉज ती हे आतां आमचे कितें व्हायरस कितें आहा ते खूंय वचपाचें ना. येतली ती फर्स्ट वेव, सेकंड वेव, थर्ड वेव कितले म्हणून भितर जावंक दॅट इज ऑल्सो ट्रू. सो वॅक्सिनेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. अँड गोवा in one of the things that Goa is actually doing pretty well is vaccination. But now what is more important is that vaccination, one dose only is not enough. Both doses should be done and everybody should go and get एक डोस पहिले सध्या संपलेला आसा. दुसरी डोस लोक रावतात सध्याला. Yeah, many about 60-70% of Goa first dose झाल्या. बाकीचे पळोवया कितले जाता ते.
Okay, now And, with us is a reporter from Vasco, Murugao and the surrounding areas, Hiru Mahale. Now, Hiru, what is the situation? Ground are kite exactly situation? Before I go to that, before you start that, I would like just to make a point. Now our reporter is sitting in his car on the highway because at his place where he is normally this, there is no connectivity. Okay, just a point. Anyway, Hiru, please continue. या सांगपाचें म्हटल्यार कोरोनाचे दुयेंती खूप कमी आता जावपाक लागलेले आसात. नियरली 150 अराउंड 160 अशे केसीस आता वास्कोन आसात. पण आता पळोवपाक गेल्यार कोरोना कमी जालेत, पूण हांगा वास्कोन डेंगूचे केसीस आता वाडपाचो दिसून येतात बिकॉज ऑफ रेन आणि रावता परत येता आनी लोकांनी वेरियस स्टोरेज केल्ले जशें उदीक टाकयेनी स्टोर करता, टायर्सांनी आनी वेरियस प्लास्टीक इक्विपमेंट्स खंय तरी वॉटर स्टोरेज ताच्या खातीर डेंगू म्हणून खंय तरी हेल्थ डिपार्टमेंटानूय आता मेजर्स घेवपाक चालू केल्ले आसात. आनी काल पयरूच एक मिटींग जाल्ली खंय की हेल्थ आनी गोवा कॅनचे मेंबर्स येयल्ले आनी तेंच्यांनी डेप्युटी कलेक्टरा थ्रू एक म्युन्सिपालिटीक सांगला की तेंच्यांनी एक सेशन घेवचो फ्रॉम हेल्थ डिपार्टमेंट टू हाव टू लोकांक मदीं कशें अवेरनेस जावपाचें आनी हे डेंगू पासून दूर जावपाचें. गेल्या लास्ट इयर्स आमी पळयलें की जायते आमचे वास्कोकारांतले दुयेंती मरण पावले. सो हो एक खंय तरी भंय कोरोना आतां पसरपाक लागलो दिसून येता. दुसरें म्हणटा ते आमचे वास्को रेल्वेज आहा आतां परत लोक टुरिजम जरी सीएम म्हणटा की टुरिजम बंद आसा, पण तरी आसतना आमकां आतां गोंयान आमी आतां ट्युरिस्ट येवपाचे पळोवपाक लागलेले आसा. जशें एअरपोर्टार आमी हालीं पळयला की एअरपोर्टाचेर ट्युरिस्ट देंवपाक लागले आसात. जरी टुरिजम बंद म्हटल्यार लोक फ्लायट डेली चालू आहा आनी फ्लायटीन दिसाक ना म्हटल्यार 6-7 हजार लोक अशे येवप चालू आसात. रेनू जशें चालू आनी फाल्यांसून जशें फिशींगचे इंडस्ट्री चालू जाता तशें तेंचे लेबर्स वेरियस ट्रेडिशनल मायग्रंट्स लेबर्स आसात ते येवपाक चालू जाल्ले आसा. आनी जे तुफानान जे फाटल्या फावटी जो लॉस जाला ते खातीर भरपाई जावपाक जाय अशें फिशींग इंडस्ट्रीचे वेरियस तेंचे म्हणणें आसा. What about vaccination in your area? Is vaccination going on? चल्ला vaccination? कितें issues आसा ना? वॅक्सिनेशन चाललंय जशें लास्ट टाइम सांगले अशे 3 सेंटर्स चालू आहा, पण जाय तसो प्रतिसाद असो दिसून येना. लोकांनी पयलीं फर्स्ट उमेदीन घेतली लोकांनी वॅक्सिनेशन, पण जसं जसं त्याचे आता ह्या लोक तितके तेचेर लक्ष भर दिना अशें दिसून येतात. कित्याक लोक वयतात पण तितके पयलीं भाशेन ना. एक तर अशें जावं शकता की मॅक्झिमम लोकांनी वॅक्सिनेशन घेतलें आसूंक येता, नाल्यार दुसरें तर लोक इंटरेस्टेड ना आसतले अशें दिसून येता. बिकॉज कळना की आतां कितके लोकांनी घेतला. हेचेर खंय तरी आतां गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन एक ड्रायव्ह चॅक करचे पडटले की बाबा जे वोटिंग लिस्ट थ्रू या रोल थ्रू बाबा इतक्या लोकांनी घेतला आनी कोण उरल्या तांकां सोदून काडून तांकां दिवपाचे प्रयत्न करचो पडटलो. कित्याक अदरवायज यू कॅनॉट मेक आउट बाबा हाव मेनी पीपल यू हॅव टेकन आनी वाय वॉट इज द रिजन वाय पीपल आर नॉट कमिंग आउट हे एक पळोवपाचें खरी गजाल आहा. Yeah, but there is I mean, lot of people 50-60% more than 50. First dose zala, it's the second dose which because of 84 days, that's why there is some sort of a delay. Yeah, maybe. Yeah, but one thing important is without vaccination, it's not possible for Goa to go anywhere because you cannot rely on, and especially given the fact that very difficult to it's very difficult or very, and especially in the run up of the elections, very difficult, and the will is not there to enforce social distancing, to enforce masks. Looking at the looking at the last time when पहिले की जसे केसेस देऊन after that election came, people came out on the street, मागीर various functions झाली and again suddenly the cases were rising high. The same thing should not continue in coming because any 6 months, because people are now roaming, tourism very burn out म्हटल्यार लोक then election, so a lot of things are coming and जरी आम्ही वॅक्सिनेशन घेयना आणि जरी आम्ही अशें फिरपाक लागला it will be a sound and what will happen. No, not Saunzaina. The center has already warned. It has given not only warned, it has given official letters have been sent. A lot of chief secretaries, and in states like Kerala and all, Maharashtra and Kerala, the rates have started rising again. The decline of cases has become less, and that is why center is saying that it is a matter of concern. So it is vaccination is one of the things, and also we need to start gearing up on the masks and a lot of this, especially given that
elections and tourism has started in a small way. Elections, campaigns have officially started by some parties not started, but whatever. Yeah, as you can see, as you have seen recently when we were in the airport, we had seen nearly 200 people. Correct. Both BJP and AAP also, right? Yeah. Same way, it was when we all Amit म्हणता की ह्याचा वापर जायना, गॅदरिंग वापर जायना. Then these political parties have shown that they have brought this so many people. I am not telling about a certain any one party. Specific. I am talking about all General. all the parties should yeah. But election time, I don't think if you can help that. So the other things, at least we should try and maintain some sort of. Anyway, that's up to each of the authorities and the parties to decide what best to do. But we should be careful because it is a matter of concern. These are not my words; they're the words from the center. Thanks, guys, for this episode on Corona. Thank you, and keep watching Goa 365.